स्वच्छता अभियानाचे जे 10 वर्सां कंप्लीट जाता, जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान गांधी जयंती निमित्तान आख्खे देशभर स्वच्छता करपाचो जो संपूर्ण देशा भितर एक अभियान केल्लो, हे अभियाना भितर आज आमी आयचे दिसाक आमचे फायर स्टेशनान तेजे आमचो इंचार्ज जांबोलेकर आनी तेजे सगळे वांगडी आज मारुतीगड आमचे जे टेम्पल आसा ते भोंवतणी साफ सफाई करपाक आमी सकाळी फुडें येयल्ले आसा। आनी करतना एकूच विशय आसा की जे स्वच्छता अभियानाचे भितर सगळ्यांनी भाग घेवप हो व्हेरी इम्पॉर्टंट। कित्याक देश हो सगळ्यांचो आनी देश जेन्ना सगळ्यांचो म्हणटा तेन्ना आमी ऑफिसर जावं ना आमदार जावं ना आनी कोण जावं, सो सगळ्यांनी इलो हात लायलो जाल्यार आमकां दिसता आमचो देश फुडें बरो जातलो। हांव आजुनूय प्रधानमंत्रीचे उतरां आयकून म्हणजे पयलीं जेन्ना सांगलें की हांव जर कांय भायर उडयना जाल्यार कोण उडयतलो, हो विशय म्हाका जर सगळ्यांनी जर मनान दवरलो जाल्यार आमकां मागीर स्वच्छता अभियानूय करपाक पडचें ना। सो ज्यो गोश्टी हांव निलेश काब्राल, हांव जांबोलेकर बाबा, हांव गिरीश, हांव हो अशें करून आमी जर कितें जर उडयतली पयलीं 4 विचार करपाक लागले आनी उडयना जाल्यार आमचो देश खूब फुडें वयतलो। तेन्ना आज परतून एकदां फायर फोर्स आमचो ऑफिसर जांबोलेकर बाब तेजी टिमीक ते मारुतीगडा जशें आज खूब कडेन चालू आसा स्वच्छता अभियाना, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमचे बाकीचे गव्हर्नमेंट स्टाफ खूब कडेन चालू आसा, तांकां हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। आनी जे प्रायम मिनिस्टराचें विजन आमचो देश बरो निवड दवरपाचो विजन सगळे लोकांनी आपणाक मनान लावन करचो अशें विनंती करता। जशें आमचे माननीय प्रधानमंत्रीन जे आमकां मंत्र दिल्ले आसा स्वच्छता ही सेवा, जी आयज आमी 2 ऑक्टोबर गांधी जयंतीच्या निमित्तान कुडचडे वाठाराक आमी आयज 2 फेजान करतात। पयली जी आसा जे आमचे फायर स्टेशन आसा कुडचड्यार तेजे सरावंडींग जो रोड आसा फुटपाथ आसा ते आमी एक सायडीन आमचो फेज चालू आसा काम। सेकंड फेजीस आयज आमचो क्लिनिंग चालू आसा तो मारुतीगड। सो मारुतीगडार चडटना ब्रुशीस आसा कारण रोड बारीक आसा, लोकांक चडपाक त्रास जाता, सो ब्रुशीस कटींग ताजे बरोबर सायडीन पडिल्ले प्लास्टीक बॉटल आसतल्यो, बाकीचे जे सामान आसतलें, त्याच बरोबर मारुतीगडाचे वयलो जो प्लेटू आसा ताजे जाग्यार ज्यो चिकोल आसा ते निवळ करपाचे आयज कार्यक्रम आमचो सुरू आसा। ह्या नरेंद्र मोदीन दिल्ल्या खंय तरी उल्याक आयज संपूर्ण देश हो साथ दिता आनीक स्वच्छ भारत नितळ गोंय ह्या संदर्भात भितर जो हे आसा तो स्वच्छता मोहिमी राबवली वयता। आज 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती आनी गांधी जयंतीच्या ह्या 2 ऑक्टोबराक प्रत्येक सरकारी ऑफिसर आसतले किंवा इंडिव्हिज्युअल जी स्कूल आसा किंवा प्रायवेट जी गव्हर्नमेंट स्कूल आसा ही प्रत्येक आयज खंय तरी स्वच्छता मोहिमेक भाग घेता। आनी देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हेणी सांगले आसा की स्वच्छता ही करपाक जाय, प्रत्येकाची जबाबदारी आसा। आपूण जेन्ना कितें उडयता तेन्ना 10 फावटी विचार करपाक जाय, आपूण ते रस्त्या सायडी उडयतलो काय ना, कारण कुडचडे सारके मालांक भितर डोर टू डोर कलेक्शन जाता आनी तरी आसतना लोक हे कचरो आसा तो भायर उडयता। आमी मंदिरा कडेन जर पळयत जाल्यार मंदिरा कडेन साफ सफाई केल्ली वयता। आयज आमचे कुडचडेचे अग्निशामक दलाचे दामोदर जामावलीकर हेजे अध्यक्षतेखाली आयज टोटल जे अग्निशामक जवान आसा तेंचे आनीक 2 फेज केले आनी 2 फेसी वेगळे जे स्वच्छता आसा ती राबोवपाक हें केलां। आयज थोडी स्पेस आसा ती आसा मारुतीगडार येयल्ली आसा आनी खुद जे आमचे दामोदर जामावलीकर हे थंय आसा आनी स्वच्छता मोहिमेक तेंच्यान भाग घेतलो आसा। निलेश काब्राल जे कुडचडेचे आमदार आसा तेणी सुद्दां हे मोहिमेक भाग घेतलो आनी तेणी सांगलां कशे पद्दतीन स्वच्छता ही राबोवपाक जाय। आपल्या हितूंतल्यान जेन्ना आपूण उडयना तेन्ना दुसरोय उडोवपाना हें तितलेंच गरजेचें आसा। आनीक आमचो देश तशेंच आमचें गोंय जें आसा तें खंय तरी स्वच्छ आनी नितळ दवरपाचें प्रत्येकाची जबाबदारी आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।